तुयें सरकारी हॉस्पिटलांत कसल्योच गजाली सारक्यो नात. फाटल्या सरकाराच्या काळांत खंय हॉस्पिटलांत बरी सर्वीस मेळटाली. बीजेपी सत्तेर आयली आनी हॉस्पिटलाची वाट लागली म्हणून राष्ट्रवादीचो आरोप. पेडणे राष्ट्रवादीच्या फुडाऱ्यांनी तुया वचून हॉस्पिटलाची पळोवणी केली. हॉस्पिटलांतलो स्टाफ म्हणटा सुविधा असल्यो तरी कांय तंत्रीक अडचणी येतात. पण तो सारको येना. न्ही, कितें आसा पळय, Technician सारको येना. आयक आयक पळय, हो मे म्हयनो प्रत्येकाक लीव घेन दिसता. नाही, पण तेजे बदले तुम्ही घ्या न्ही दुसरो. म्हज्या तें कितें ना, पण तुमी बरोवन घालात न्ही. घालता तशें. आतां व्हडल्या हॉस्पिटलाक एक न्ही, आमकां 4 टेक्निशियन मेळटले. कळ्ळें न्ही? व्हडले हॉस्पिटल आयक, सांगता, व्हडले हॉस्पिटल जाता म्हणसर हांव सांगता 2 वर्सां जाय. थंयसर लोकांनी 2 वर्सां लोकांनी कितें करचें हो म्हाजो प्रश्न आसा तुमकां. म्हाका दिसता आमी we have all facilities here, everything we have, all medicines आसा, सगळे एक्सरे आसा, सगळे स्टाफय आसा. पूण थोड्यांक दिसता आनी हांव तेजेर घेतलो कितें तरी तेणी म्हाका कितें आरोप केला तेजेर तांकां उत्तरय दितलो. ह्या एक वर्साक तरी हांवें इम्प्रूवड एवरीथींग. तुमी पळयलांच आसतलें, सगळें सगळें आसा. एक्सरे मेळटात, ब्लड इन्वेस्टिगेशन्स मेळटात, दोतोर मेळटात, गायनेकोलॉजिस्टय आसा, ऑपरेशन थिएटरय चालू आसा आमचें. So everything we get. Medicines तर in full stock. Technical like थोडे पिडियाट्रिशियन्स ना, थोडे सर्जन फूल वीक भर ना, तें आमी गव्हर्मेंटाक कळयलां. एज गव्हर्मेंटाक मेळटा तशें आमकां पयली प्रेफरन्स दिवन धाडटलो ऑलरेडी. एक बऱ्यापैकी एक हॉस्पिटल जे काँग्रेसच्या टायमाचेर आसले, काँग्रेसच्या टायमार बरी सुविधा आसली. आज बीजेपी सरकार येयल्या उपरांत हांगा सुविधा मेळना आनी लोक नाराज जाल्ले आसा. लोक डायरेक्ट उलोवपाक शकनात. आमचे कडेन उत्तर आमकां सांगतात की अशे अशे प्रश्न आसात आनी आमी लोकशाहीच्या मार्गान आमी विचारपाक गेले जाल्यार हांगा उत्तरां उडवाउडीची उत्तरां मेळटा आमकां. आमदार राजन नायकाक आपणे 3 वर्सां दिली, मात ताका कुंकळीची उदरगत करपाची तांक आनी कापासदादूय ना. राजन खंय मनीस बरो, पूण ताचे कडेन करिज्मा ना. आपणे एकाच घरात 2-2 सरकारी जॉब दिले, ती खंय ताची चूक जाली. जोकीन कुंकळे बरोच नेट धरला. आतां मेरेन ताणें कुंकळे 20 मिटिंगो घेतल्यात. आनी आतां 4 वर्सां कितें जालां तेंय तुमकां खबर आसा. म्हाका सांगपाक लॉस दिसता. एक आमदार मनीस बरो, गूण तेजे बरे, कोणाची रिवेज घेयना की तेका हांव उलोवन परवी दिता, पूण तेका एक कारिज्मा ना. लोकांचे कामां करपाक, गांवांत डेव्हलपमेंट करपाक, जे मेंटेनन्स जे प्रोजेक्ट आसा ते करपाक, मेंटेनन्स करपाक तेका गार्ड्स ना. सर तूं बसपाक जाय, तूं पत्तो आमकां जाय. म्हाका फोनाचे फोन, बोटीचेर सावन गाल्फाचे गांवांनी सावन म्हाका फोन येयत आसा. तेजेर म्हाका उमेद जाल्या अशें म्हाका दिसता. ही म्हजी 20 मिटींग कुंकळेच्या गांवांत. 20 मिटिंग्यो म्हज्यो जाल्यो वाडवाड्यांनी वाड्यावाड्यांनी. लोकांचें हांव कितें चुकलां, कित्याक हांव पडलो, कितें म्हजें मिस्टेक, खंय हांव चुकलां, बोगसणें मागपाक. आनी तुमी म्हाका बोगशिजो. हांव चुकलां, एक कडेन चुकलां. एक एक घरान 2-2, 3-3 जॉब जाल्यात. ही म्हजी मिस्टेक, ती हांवें मानून घेतल्या आनी हे पावट दुसरे पावट केन्नाच परती जावचे ना. जे लिडर म्हाका सांगतले हे घरांत जेवपाक ना, हे घरांत माय पायक आदार ना, हे घरांत हे त्रास जालेले आसा, तेच लोकांक हांव पयले जॉब दिवपाक वावरतो. हांवें तेका 3 वर्सां कामां करपाक टायम दिलो. आनी दुसरें हांवें स्टेटमेंट दिलो, म्हजी म्युनिसिपालिटी जेन्ना इलेक्शन येयलें तेन्ना लोकांक सांगलें, जरी तर म्हाका म्युनिसिपालिटीचो मॅन्डेट दिलो जाल्यार हांव फक्त इलेक्शनाक कुंकळेच्या गांवांत बसतलो, नाल्यार कुंकळेच्या गांवांत बसचो ना. लोकांक म्हाका मॅन्डेट दिलो, हांव तुमचो उपकारी. घेवया एक विराम.